आमच्या बाबा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोना एकाच काळजान तुझी मुखार आमी येता एकाच मोना एकाच काळजान तुझी मुखार आमी येता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भणीनो, आमची पवित्र सभा आनी आमी तिचे वांगडी पास्कांचे खुशालकायेन आसा. चवथो सातळो हो आयज सोमार. देवान बाबा भणीनो ही भेट आमचे मानून घेवंक जाय. हें बऱ्यांतलें बरें मागणें निर्फळ जावंक फावना. जें कितें हे भेटेन आमकां भासायलां देवाची जायती कृपा बेसावां आनी हें तें आनी बोकणी आमी मीस भेटयता तें आमकां फायद्याचें जावंक सगल्यो आमच्यो चुकी भोव करून व्हडली आडकूड पातकाची कुशीन काडुया. देवा लागीं बोगसणें मागुया. ल्हान व्हड पातकां चोगडास काडून देवा लागीं बोगसणें मागून आतां आमी एक ल्हानशी तयारी एमिसाची भेटी करुया. काळजांतान दूख धरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया काकलुतखोर सोमया काकलुतखोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतखोर क्रिस्ता काकलुतखोर आमचे खातीर विनवती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया काकलुतखोर सोमया काकलुतखोर सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोव. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, पातकाच्या खोंडांत पडून गुलाम जाल्ल्या आमकां तुज्या चाकरांक तुज्या पुताचे खालतिकाये वरवीं उबारून तुवें तुजी भुरगीं केल्याय. बापा, आमची काळजां सर्गीच्या संतोशान तुवें भरल्याय तर हो संतोश सदांच आमच्या काळजांनी सांबाळून सासणाच्या संतोशाक आमकां सगल्यांक पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासनाक. आमेन. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. विदेशांनी देवाचें उतर मानून घेतलें म्हूण जुदेयांत आसलेल्या धर्मदुतांनी आनी भावा भयण्यांनी आयकलें आनी पेद्रू जेरुसलाक आयलो तेन्ना सुनोद केलोल्यांनी ताची टिक्का करून म्हणलें, सुनोद करिनाशिल्लेंगेर तूं कित्याक रावलोय आनी तांचे बरोबर कित्याक म्हूण जेवलोय. तेन्ना जबाब दिवन पेद्रून एक विस्कुटावन सांगलें, हांव जोप्पा नगरांत आसलो आनी मागणें करतना म्हजेर भार आयलो. तेन्ना एका दर्शनांत एक व्हडली ओल कोशी चारूय कोनशांनी धरून स्वर्गार तावन संवसारा येवशिल्ल्यान सोडलोलें कितें देंवता तें हांवें पळयलें. हें नीट म्हजेशी आयलें. हांवें ताचेर बारीक नदर मारली आनी संवसारांतल्यो मोनजाती, जन्मारां आनी जिवांनी आनी अंतराळावेली सुकणीं हांवें पळयलीं. तेन्ना अशें म्हणलोलें एक ताळो हांवें आयकलो, पेद्रू उठ, मार आनी खा. पूण हांवें म्हणलें, ना सायबा, कोदींच ना. अपवीत आनी मेळें हांवें केन्नाच खावंक ना. आनीक एक फावट त्या स्वर्गावेल्या ताळ्यान म्हाका म्हणलें, देवान नितळ केलां तें तूं अपवित्र म्हणूं नाका.
हें अशें 3 पावटी घडलें आनी उपरांत सगळें परतून स्वर्गार चडलें. तेन्नाच हांव रावतालों त्या घराच्या उमऱ्याशी तेग मनीस थांबले. शेजरा तावन म्हाका मेळूंक तांकां धाडलोले आनी तांचे बरोबर वचून फाटीं फुडें सरो नाका म्हूण पवित्र आत्म्यान म्हाका सांगलें. हे 6 भाव म्हजे बरोबर आयले आनी आमी त्या मनशाच्या घरा गेलो. आपल्या घरांत एक देवदूत उबो आसलेलो आपणाक दिश्टी पडलो आनी ताणें आपणाक अशें म्हणलें. ताणें आमकां सांगलें, जपाक पेद्रू म्हणलेल्या शिमावाक आपोवंक धाड. तो उलयतलो त्या उतरां वरवीं तुका आनी तुज्या आख्ख्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. हांवें उलोवंक सुरू केलें तेन्ना सुरवातेक आमचेर देंवलेलो तोच पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो आनी म्हाका सोमयाचे ह्या उतरांचो उगडास आयलो. जुवामान उदकान स्नान दिलें, पूण तुमकां पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. सुमया जेजू क्रिस्ताचेर आमी विस्वास ठेवलो तेन्ना आमकां दिलां तेंच देणें देवान तांकांय दिलें जाल्यार देवाक आडकूड घालूंक हांव कोण. हें आयकून ते ओगे रावले आनी देवाक वाखाणून ताणें अशें म्हणलें, म्हणटूच जिविताक पावयता तसलें जिवीत बोलदप विदेशांत पर्यान देवान दिलां. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवा ताणेला म्हजो आत्मो. सगळीं म्हणया, देवा म्हज्या जिवाच्या देवा ताणेला म्हजो आत्मो. जशें मेरूं ताणेता उदकाक व्हांवते जोरींतल्या तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अत्रेकता. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवा ताणेला म्हजो आत्मो. देवा म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो ताणेला ताचे मुखार वेतलो ताचें दर्शन घेतलो. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवा ताणेला म्हजो आत्मो. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण दाखय. तुज्या ओचीत दोंगराची दयेन म्हाका वाट शिकय. जबाब, देवा म्हज्या जिवाच्या देवा ताणेला म्हजो आत्मो. उद्गार. Salve spora, sol, sol, salve spora, salve spora, sol, sol. जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी. हांव म्हज्या मेंढरांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. Salve spora, sol, sol, salve spora, salve spora, sol, sol. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, हांव बरो गवळी. बरो गवळी आपल्या मेंढऱ्या पासत आपलो जीव दिता. पूण मुशारेकार जाल्यार आपूण गवळी न्हय आनी आपली काशाची मेंढरां न्हय देखून लांडगो येता तो देखता आनी मेंढरांक सांडून पार काडटा. आनी लांडगो तांकां धरून व्हरता आनी दुस्पाटायता. तो मुशारेकार आनी ताका मेंढऱ्याचें कांयच पडूंक ना देखून तो पळून वेता. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां तसो हांव म्हज्यांक वळखतां आनी म्हजीं तीं म्हाका वळखतात. आनी हांव म्हज्या मेंढरां पासत म्हजो जीव दितां. आनी म्हाका आनीकूय मेंढरां आसात, तीं ह्या गोट्यांतलीं न्हय, तांकांय हांवें इबाडूंक जायना.
हांवें हाडूंक जाय तीं म्हजो ताळो आयकतलीं आनी असो एकूच इंड जातलो आनी एकूच कवळी. हांव म्हजो जीव दितां आनी उपरांत तो परतून घेता देखून बाप म्हजो मोग करता. कोणूच म्हजो जीव काडिना पूण म्हजेच कुशेन हांव म्हजो जीव दितां. म्हजो जीव दिवंक म्हाका पदवी आसा आनी तो परतून घेवंकूय म्हाका पदवी आसा. ही आज्ञा म्हज्या बापान म्हाका दिल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. मोगाळ म्हज्या भावा भयणीनो, आमच्या पवित्र पुस्तकांत बायबलांत हीं उतरां जायते फावटी आमच्या कानार पडल्यांत आनी वाचल्यांत ताची म्हाका याद येता. देवान सुरवेक खंय रोसणेचे सुरवेक मनशाक आपल्या रुपाचो आनी आपल्या सारक्याचो रोचलो. काय बरी वस्त. आपल्या रुपाचो आनी सारक्याचो रोचलो. आनी हें तर खरेंच जाल्यार बाबा भयणीनो, आनी हें तर सत जाल्यार आनी खरेंच सत हें जाल्यार तुमी म्हाका सांगात, म्हज्या बाबाक म्हजे भयणीक म्हज्यान कसो म्हणूंक येता तूं मार, तूं चामार, तूं काळो, तूं गोरो, तूं हे जातीचो, तूं ते जातीचो आनी तूं घांटी. सायबा बोगस सोंपता. तूं घांटी म्हणून म्हाका कशें पड वता. आनी तूं बायलो, तूं वयलो, तूं परदेशी आनी तूं पावणो. हीं उतरां आमकां सोंपतात काय? देवाच्या भुरग्यांक हीं उतरां सोंपतात? म्हज्या बाबाक भयणीक हे भाशेन म्हणूंक सोंपतात काय? बिलकुल सोंपनात. तरी आसतना बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमच्या उलोवपांनी बरोवपांनी सोंपेपणी ती आमकां उतरां येतात. कित्याक पडलो पळोवंक. आनी भाशेन आमी करता तेन्ना बाबा भयणीनो, कितली दूख बाबा भयणीनो त्या रोचणार बापाक आमी दिता. कित्याक तो बाप जावन आसा सगल्यांक आमकां बाबा भयणां कशी आपली पुत कश्यो ताणें रोचल्यात. आनी तोच तो बाप आमचो बाबा भयणीनो सगल्यांचेर एक सारको आपलो सुर्या उदेसो करता. एक सारको आपलो पाव सगल्या आपल्या भुरग्यांचेर घालता. म्हणटच हांव आनी तूं कोण हे भाशेन अंतर करूंक आनी अपमानवंक आमच्या बाबा भयणाक. आतां केन्नाय तुगे शिंग तर ताका आदोवला. तूं घांटी म्हणटाय ताका. ताणें तुका फसयला, ताणें तुका नागोयला, ओ तुका भिवयला. इट्स बिकम अ थ्रेट टू यू. केन्नाय जावंक शकता आनी जाता. तेन्ना ही दुसरी गजाल. इट्स अ डिफरंट मॅटर. पूण तशें पासून केल्यार बाबा भयणीनो तुका आनी म्हाका ह्या बाबाक घांटी म्हणूंक, वयलो म्हणूंक, पावणो म्हणूंक कोणें तुका वोग दिला? कोणें दिला? कोणेंच ना. आनी तरी आसतना आमी व्हडले पदवेदार जाल्ल्या भाशेन बाबाक कचरो कोत्ता, भयणाक कचरो कोत्ता. बाबा भयणीनो, हांव चिंतता आसतना म्हज्या मनांत एक घडणी आयली. एक ल्हान सुपुल्लें भुरगें खंय एका गांवांत एका बस स्टॉपार एक धाकटुली पांटली घेवन आपोल विकतालें. आपोल. आनी ते लुटीन कोणाचे बाबा भयणीनो ते जाणटे भोंवडेकार 3 टुरिस्ट्स ताचो एकल्याचो कोणाचो पांव हे पांटलेक आदवलो आनी बाबड्याचे सगळे आपोल खंय घडा करून ते रस्त्यार दिश्टी पडले. त्या भुरग्याक बाबड्याक चड दूख भोगली. आनी खरें म्हणल्यार तें भुरगें बाबडें एका वतान कुड्डें, पार्शली ब्लायंड, भोंगो ताचें. हो मनीस बाबडो मागीर मातसो फुडें गेल्यार बस सुटली. फुडें गेल्यार कंडक्टराक म्हणूंक लागलो, बाबा म्हाका मातसो देंवय, म्हाका देंवय, प्लीज लेट मी गेट डावन. आनी देंवयलो. आनी बेगीन धांवून खंय सगळे आपोल ताणें एकठांय केले जातात ते ताचे पांटल्यान घाले. आनी त्या म्हणसर जायते जाणांनी ते काडून आपल्या बॅगांनी व्हरून व्हेले. थोडे आपोल ते पांयां पोंदां मस्तिले. आनी सगळें जाल्या उपरांत ह्या मनशान बाबड्यान, बाय हांव तुका दूख दिवंक सोदिना. दोळ्यांनी दुखां भरलीं ह्या मनशाच्या. तुका हांव दूख दिवंक सोदिना. हें मुद्दम हांवें करूं ना. आय एम व्हेरी सॉरी. आय डिडंट मीन टू हर्ट यू. आनी आपल्या पर्सान खंय ताणें हात घातलो आनी थोडेशे पयशे चेडवाच्या हातान घालीन म्हणलें, खंय बाय हे सगळो तुजो इबाड जाला तो, हे थोड्या पयशांनी घोडे भरूंक जाता जाल्यार पळय. आय एम सो सॉरी अबावट इट. आय एम रियली सॉरी. आय डिडंट मीन टू हर्ट यू.
आनी मागीर तो मनीस थंयसरलो कोण वचूंक लागलो आनी ते चेडूं खंय ते पडूंक उरले वो कोण काय म्हूण आनी ताका म्हणलें शे हाय आर यू जीसस तूं कोण कोणाक म्हणला म्हूण कोण जाणा तो चलूंक लागलो फुडें अगेन ही सेड हे आर यू जीसस तिसरे फावटी तो चलूंक लागलो आनीक तिसरे फावटी म्हणलें आर यू जीसस बाबा म्हणिनो काय बरें न्ही एक भयण बाबडी दुसऱ्या भावाच्या काळजान ताच्या रुपण्यान ताचे बरे कन्ये वरवीं जेजूक पळयता काय बरी वस्त सो टचिंग इट इज नो ताणें बाबड्यान केन्नाय जेजूची खबर आयकल्ली जाय तो खंयच्या धर्माचो म्हण आमी नकळो तो दादलोय खंयच्या धर्माचो म्हण आमी नकळो पूण ही आमची चुपुल्ली भयण हें भुरगें ताच्या रूपकारान ताच्या दोयाळायेन ताच्या मोवाळायेन देवाक पळयता असलें कितें आमचें बरें जावंक जाय बाबा पडिनो एकामेका सवे आमी देवाक पळोवंक जाय देवाक सोदूंक जाय आनी देव आमचे सवे एकामेका सवे आमकां भेटूंक जाय अशेंच कितें बाबा भयणीनो आयज पयल्या वाचपान आमी आयकलां आतां देवाचें उतर जाय तें परगड जातालें तुमी जाणात बकून पवित्र सभेच्या सुरवातीच्या दिसांनी जाय तें बरेंच परगड जातालें आनी तें न्हूच फकत जुदेवांचो लोक पूण विदेशांचोय लोक विदेशी म्हणजे तांच्या चिन्ना प्रमाणे जुदेव न्हूय ते विदेशी भायले तर ते पासून खंय देवाचें उतर आयकून जिवीत बदलताले आनी दिसान दीस हांगा म्हणला ते भाशेन तांची ही संख्या वाडत वेताली आनी मागीर तेन्नाच खंय पेद्रू थंय पावून चलो जेरुसलेमाक तो आयलो आनी कोणें ताका विचार केलो तूं पेद्रू सुनोद केल्ल्या बरोबर तूं कसो रावलो सुनोद म्हणजे सर्कमसायज सुनोद करिना तसल्या मनशां बरोबर तूं कसो रावलो आनी सुनोद करिना तसल्या मनशां बरोबर तूं कसलो मिसळ जालो आनी कसो तुमचे बरोबर जेवलो हाव इज दॅट यू डिड दीस हाव दे आर स्ट्रेंजर्स नो दे आर आउटसायडर्स नो दे आर पेगन्स नो दे आर जेंटायल्स नो हाव डू यू डू दॅट आनी पेद्रू मागीर आपली जाय ती खबर थंय सांगता आनी जाय ती खबर सांगले उपरांत तो म्हणटा पळय आमी म्हणटा जेजूचेर विस्वास दवरलो तेन्ना हें देणें पवित्र आत्म्याचें देणें आमकां मेळ्ळां तेंच देणें म्हणटा तांकांय दिलां सुनोद करिनात तांकांय बी दिलां विदेशांकूय देवान दिलां म्हणटच तुमचो प्रॉब्लेम कितें आहा तो म्हाका सांग वॉट इज रॉंग विथ यू ऑल देवान आपल्याक जाय ते भाशेन केलां देवान तांकांय हो पवित्र आत्मो दिला आनी सगल्यांक म्हणटा हें जिवीत बदलपाचें देणें दिलां तांकांय दिलां सो तुमचो प्रश्न कितें आतां तांच्यान बदलूंक जायना तांकां जिवीत ना आनी म्हणटच असलें देव करता तेन्ना हांव ताचो सेवक देवाचे वस्तूंक आळकुळी काडूंक कोण देवाच्या वस्तूंक आळकुळी घालूंक कोण हें सगळें देवान तांकांय दिलां म्हणटच देवाचे कुशे प्रमाणे तांकांय जिवीत बदलून दी तांकांय देवाची देणी मेळून दी तांकां देवाक जाय तें करून दी तीं भुरगीं देवाची अशें म्हणून पेद्रू आपलो जबाब दिता खरें म्हणल्यार बाबा म्हणिनो हें जेजूचें मन तुमकां उडास आसतलो लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 9 आवेस्परान एक दीस हांव ताचो शीस ओडविकायन जेजूक सांगूंक गेलो जाणा जेजू एकलो मनीस आमकां मेळ्ळो तो देंवचार काडटालो आनी तो आमच्या जम्यांतलो न्हूय म्हणून आमी कितें केलें ताका आमी बंद केलो ताका आमी मना केलो आनी जेजून ताका म्हणलें हांव कितें केलां तुवें कितें केलाय कित्याक ताका तुवें बंद केलाय जो कोण तुमचेर आड ना तो तुमच्या बागाक आसा म्हणटच तूं कितें करूंक सोदताय देवा वन ओड तूं देवाची जाणां वन ओड तूं तोय भाव आमचो ताकाय करून दी आपले भाशेन देवाचें राज ताका परगट करून दी कित्याक तुवें ताका बंद केलाय आयच्या शुभ वर्तमानांत तशेंच भावबडीन आमी आयकलां जेजू म्हणटा पळय आनीकूय म्हज्यो शेळयो आसात ज्यो ह्या हिंडान नात तांकांय म्हाका एकठांय करूंक जाय तांकांय ती इबाड जावंक फावना आनी एक भाशेन एकूच हिंड जावंक जाय जेजू म्हणूंक सोदता तें बाबा म्हणिनो सगल्यांक जागो आसा म्हज्या हिंडान सगलीं म्हाका गरजेचीं हांव अंतर करिना सगलीं म्हाका गरजेचीं आनी खरें म्हणल्यार बाबा म्हणिनो सगल्यांक शक्यताय आसा देवाशी परतून वचूंक सगल्यांक आवंड आसा एका चोराक पासून स्वर्ग आसा खंय आनी भाशेन बाबा म्हणून जेजू म्हणटा ते भाशेन सगल्यांक शक्यताय आसा
देवाच्या राज्यान भितर सरूंक आनी हाकाच लागून जेजू आमचे मदें आयला. एक सोरोप पासून खंय बाबा म्हणिलो जायते फावटी आपली भायली कात सोडटा कित्याक लागून ताका नवेपण जाय. एक सुंगट पासून खंय आपल्या जिवितान 24 फावटी तरी आपले कोट्टे सोडटा कित्याक नवेपण ताका जाय. आमचे कुडीन पासून बाबा म्हणून आमी ल्हान आसतना जी बॉडी सेल्स म्हणटात ती आसली ती आदली एक पासून आमच्या बॉडीन ना ती काबार जाली. नवी सेल्स आयल्यान हाकाच लागून आमची वाड जायत आसा. आमचे सरभोंवती नदर मारल्यार बाबा म्हणिलो एक 25 वर्सां 30 वर्सां फाटीं आसलेले आमचे गांव आमची शारां आतां बोलतीन जाल्यात आमीच वळखून विसरता ते रस्ते खंय गेले काय म्हूण कितें जालां काय म्हूण आनी भाशेन बावडे सगळें बदलप आसा जाल्यार मनीस बदलप करिना काय. मनीस बदलप करिना आनी आमी पासून बाबा म्हणिलो हे भाशेन तर अंतर कोत्ता जाल्यार नाका जाल्ली अंतरां कोत्ता आमी तांकां घाटी म्हणटा आमच्या भावांक ते वयले म्हणटा ते पावणे म्हणटात जाल्यार ह्यो त्यो जाती आमी वयर काडटा जाल्यार धर्माच्या नांवान पासून बाबा म्हणिनो आनी त्या बाबडे तर आमच्या गांवान आपल्या पोटाक लागून आयल्यान जाल्यार म्हजी भयण म्हजो भाव आख्खी फामील पासून दुसऱ्या गांवांनी आसात तांकां कितें म्हणपाचें त्या लोकांक तांकां कितें म्हणपाचें घांटी म्हणपाचें हें बरें दिसता आयकूंक पासून बरें दिसता बाबा म्हणिनो म्हणटच भायल्या गांवांनी आमच्या बाबा भयणांची भायल्या गांवांन आसात तांकां त्या मनशांनी घांटी म्हणप सारकें ना जाल्यार आमी तांकां कित्याक म्हणटा काय. बाबा म्हणिनो हें मातशें आमचेर जिवितान नियाळल्यार बरें. तें आयकून पासून बरें दिसना देखून केन्ना केन्ना आमचें सुमयचें जाता चिंतन नासतना आमी म्हणटा तें मातशें बंद करूंक जाय तें समजा सबना. आनी हाका लागून हाचेर तर आनीकूय मातसो उजवाड जाय जाल्यार हाचेर शिकोवण जाय जाल्यार आमच्या बिस्पाची ह्या वर्साची चालू आसलेली गवळीक चीट 2019-2020 हाचेर मातशें नदर मारल्यार बरी. हाकाच लागून हांव म्हणटलो आसलो बाबा म्हणिनो आमी आमचो गवळी आमकां वाट दाखयता ते भाशेन पुनर्जीवन आमकां वाट दाखयता ते भाशेन ह्या गवळ्याच्या आवाजान एकामेकाक आमी गवळी जावया. एकामेकाक आमी भाव कशे जावया भयणी मडी कशे जावया. एकामेकाक हुकलून धरुया एकामेकाक सांबाळुया. आमच्या धर्मान पासून बाबा म्हणून कितें बरें आसल्यार आमी सोंपेपणी तें वांटुया. दुसऱ्यांच्याय धर्मान आसात ती भाव भयण आमची म्हूण ओळखून घेवन तांच्याय धर्माचें आमी शिकुया. आनी भाशेन बाबा म्हणून आमी सगळीं बरोबर एकामेकाक गवळीपणान चलोवन एकामेकाची भाव भयणां कशी जावन आमच्या रोस्तार बाबाक आमी मान दिवंक हेरीत भाशेन ही मिसान कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. भाव भयणीचो राग दोन आसाय बेतोणे नामाक तुका आंगास दवर तुजी दानां पयली शांती करून तुवो माफी मागता शांती दिता देवा बेल्या मोगा वेगो मोची वखणी करूंक येता. माफी मागता शांती दिता देवा बेल्याक मोगा वेगो मोची वखणी करूंक येता. म्हज्या बाबा भयणीनो हें म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पूर मानून घेवं. बापा सगल्या देण्याच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान ही देणी तुका वंपता. आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच आसतना तुवें तिका फावो केलाय तशेंच सर्गीचो तो उचार आवडतो अप्रिमीत संतोष आपणाक फावो कर म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय इबाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली.
सासणाच्या जिविताक जल्मल्लीं उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी बावार्थ्यांक उगडलीं दारां सोर्गींचीं. आमा पातक्यांक ताच्या मन्नांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून बापा, पास्कांच्या संतोशाचे नदार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नांवीं येता ताका सय, उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च. नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगुटया. सुमया जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी एकाल्सितलें पियेताव. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगुट्टाव. बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपूण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोर्बणेची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून बापा आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाब सायबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्म सायबा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मरून गेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. कुंवार मारये देवाची माई सांगाती, बागीवन जुजेरीच्या निर्मळ पोती सांगाती, बागीवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर किरीत भाशेन आमच्या सांजुजेवाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा बगूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक. आमेन. जेजून शिकलें प्रार्थन हात जोडून सगळे खालतीकायेन एकलोच आमचो बाप तो, सगल्यांचो बाप तो अशें म्हणून पांय म्हूण ताका आमी उलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासता सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक महिमुखान शांती दियात देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकुतकोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकुतकोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी बापाची भुरगीं सुभागी सुमया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना म्हज्या कास्तरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची करून रखवत कसासनाच्या जिविताक सांबाळूं परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें नासना परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें नासना पावच विचार तुजी चोरवणा तुय म्हाका विसोदू दिताय तोडूत कासुरी पावयताय तोडूत कासुरी पावयताय परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें नासना परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें नासना म्हज्या देवा आयज मिसाचे बेटेंत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना पूण कुमन्यावा वरवीं तुका शेवूंक म्हजी इत्सा कॉन्सेक्रेसांवांची उतरां उच्चारतात तेन्ना पवित्र उंड्यांत आनी सोऱ्यांत तूं हाजीर जाता म्हूण हांव सोत मानतां आत्मीक मनान म्हज्या काळजांत येवन बिराड कोर आनी म्हज्या जिविताचो ताबो घेवन म्हाका तुज्या घोटायेन आनी कुरपेन भोर आयच्या दिसा हांव भेटतां तांच्यांत म्हाका तूं दिसूं दी ती म्हाका बेसांव जातात तशेंच हांवूय तांकां एक बेसांव जावं आमेन प्रार्थुया बो मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचे तुजी दयाल दिश्ट घाल पास्कांचे समोर म्हणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तर आमकां नव्या जिवान भुरलें तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून ओ विनाशी पुनर्जीवनपणांत ओतम्या कुडी सयत जेजू बरोबर मैमेवोन कोर आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोपकार सुसेवासा आमच्या बाबा तुझे पासो आगावय मा
tu povirapia arga moema sasa sasa